उलोवपाक सुद्दां एक अशें दुख्ख दिसता. महाशिवरात्र पयलीं पाडवो पयलो ही रामनम. रामा तरी फक्त 14 वर्सां भोगची पडलेली, पूण मिराबागकारांनी हे 45 दीस कशे हांगा काडले ते तेंची घरची बायल चड जाणा. कारण तांकां रांदपाचें सोडून ती बाबडी हांगा येवन बसतात. देव धर्म सोडून सगळे जाणटेले काकोळ घालपाचें जावं कितें करपाचें तें सोडून हांगा बसतात. हे प्रमोद सावंताच्याकय परिकार बरो. म्हाका याद जाता हांगा मुंदे फट्टे बाब आसा तेन्ना बी 5 जाण थंय परिकार CM आसतना आयिल्ले आनी तेणें सांगिल्लें, तेन्ना हांवूय सकयल आशिल्लो, हांव पुजा करपाक गेल्लो. तेणें सांगिल्लें हांगा बोटींग करया. तेन्ना हांवें ताका विचारलेलें तुवें गांवच्या लोकांक सांगलां? कारण फाल्यां हांगा बोटींग समज जालें ते संगमेश्वरा कडेन, थंय फॉरेनर येतले, सोरो पितले, हाड उडयतले, कित्याक कितें जातलें. तेणें तेजेर मागीर परत वाटचाल केली ना. प्रमोद बाब तुका एक हांव सरळ सांगता, तूं देव न्ही. हांव ओपन तुका सांगता, तुका जें पळय कितें घडटा आतां, तुजो विनाशकाली विपरीत बुद्धी, तुजी पळय तकलेक आयल्या, हे सगळे जनतेक तूं सतयता. हे सगळे मराठा आमचे, हे शिवाजीले मावळे. आतां इतले तेंप आमी शास्त्रान चलताले, आमकां शस्त्र घेवपाक तुमी लायनाका, तुमचो विनाश जातलो. हांगा आमी मारवाक उठयला त्या दिसा हो जो फोन मारला हो हे आमदाराक घालपाक हांगसरल्या. दुसरो कोण आनी हो झेडपी जो धर्माची ज्ञान सांकवाडी दितालो तेकाय रावलो हांव. आमचो धर्म सांगता जेन्ना फोंडार मारलो थंय समज काम ना जाल्यार ताबडतोब पर्यंत तुमी धर्माचें कार्य आमकां सांगतात. अरे तुमी मारचे पयलीं ह्या लोकांक हांगसरले जल्म्याक तुमी विचारपाक जाय आशिल्लें. आमी हांगा हेका हो जो प्रोजेक्ट आसा तुमी विरोध मागीर पळोवपाचें. तुमी जेन्ना फोंडार मारता ते मारवा फुड्यार तुमी एक गांवच्या लोकांक विश्वासाक घेवना, जल्म्याक घेवना. तुमी नाल फोडपाचो विडो दवरपाक तुमी दवरना. तुका कशें भोगतले, तुगे कितलें आसा तितलें पयलीं शेवाळी पोकली ना ती घेवन मरपा तूं. जो फोंडार तुवें ओपन केला आमी तेच दिसा सांगिल्लें पलतडीन तुमी जाता तितले बेगीन हो बंद करात. धर्मशास्त्र आमचे कडेन सांगनाकात. दुसरी गजाल तुमचो विनाश हो 27 निश्चित आनी तुमी भयचा बकरो जावन आमच्या हातां पडल्यात. सांगेकार, सावड्डेकार आनी कुडचडेकार हे धर्माचे श्रेश्ठ हे पयलींच्यान. खंय देवळां मोडली पयलीं आमी उबी जाताले, आमी दाणे घेवन उबी जाताले, लाटी आमी खाताले. अयोध्ये सुद्दां आमी लाटी खाल्या. आनी रामा तुमी व्हरून तेजे हात स्थापन केलो खरो, तेजे हात सुद्दां मोडल्यात. तुमी आमचेर हें पळय लादलां तें बंद करात. आनी हो पंप बी आहा सुभाष शिरोडकार आल्या थंय फाटले न्हंय घालपा लाय. ना जाल्यार पळय देप्याले तुमी देप्या बायलेक इलेक्शनां दवरलेली तेगे थंय हें आसतली, खण आसतली, मायन आसतली, तेतूंत उदक भरपूर भरलेलें आहा, तेतूंतल्यान उदक सप्लाय करा. आमचे न्हंयक तुमी एक पायपू घालूं नाक्यात. तुमकां ओपन चॅलेंज. आमचो आमदार वायट दिसता म्हाका. हांव केन्ना तेजेर उलय नाशिल्लो आनी उलोवचोय नाशिल्लो. तेणें 45 स्टेटमेंट दिलो. तो म्हणटा आतां हेंय ना जाल्यार तेंय ना. बाबरे तूं ओगी राव, तूं भानगडी पडना तो बरो. तूं भानगडी पडत मागीर आमी मैदानार देवपाचे. आनी तुका सांग्यावळ जावन संगमेश्वराचो इतिहास खबर ना. बाबून म्हणटा तशें पयलो धपको म्हाका लागता 21 जेन्ना हुंवार आयिल्लो पयले 1 हात भर उदक उरलेलें म्हाजे घर तेकपाक. फाल्यां तुमी बंदार बांदतलो जिवाणी म्हागे घरांत घेवपाची. आतां येतात मानगी तुमकां खबर तर आहा तें न्हय कितें आहा तें. जेलेटीन बंद करता आसतना पयलो ते खुटये मुळांतलो मनीस हांव. हे संगमेश्वराक फूट येवपाक लागली तेन्ना जेलेटीन बंद केल्ली. उदयी आसा, मुंदय आसतो आसा, एकटो गेलो आमगेलो रिपोर्टर. हे संगमेश्वराक लागून हांवें आतां पर्यंत 23 वर्सां जालीं सा एकनिश्टपणे झगडटा. तो हळशीक दिसचो न्ही म्हूण ताका मारपाक सुद्दां बसयले. तूं येदोळो आमदार, तुमी आमचे हे ते सगळें मागीर पळोवया. म्हाज्या देवा लागून तुमी कांय केलें ना. पयशे आहा ते तुमी पयशे वतयल्यात. तुमकां खरें समज कापस्तां आशिल्ली पयलीं तुमी वॉल बांदतात तें सायडीन समज तुमी काडपाचें आशिल्लें आनी पयलीं सुरू करपाक हांगा कित्याक फोंडा पडले तुमी. तुमचो शेवट अंत आयला. तुमचो जो गुरू आहा पळय खड्डो जुमलागिरी, तुमी तेजे शिश्य ते जुमलागिरी बंद करात. 15 लाख आमी पयले, सगळे पयले. तुमी तेतूकच वचपाचे. 27 तुमचें भविश्य पयलां तेजे पयलीं तुमकां आमी सोंपयतले. आतां पंचायत आहा, फाल्यां आनी कितें आहा. तुमी जें कितें करपाचें आहा तें बरे तरेन करात. परत आमचे वाटे वचनाकात. जाता तितले बेगीन हो बंधाऱ्याचो प्रोजेक्ट जो तुमी हाडलेलो तो स्क्रॅप जालो म्हणून आमचे हांगा जे कोण आसा आमी मागीर
आमी बेश्टे आयल्या तांकां तेंको दिवपाक आमची गरज ना. आमचे बरोबर संगमेश्वर आहा, एक उलो मारत तो बानुफोणी देंवता तुमच्या येवन दारां बसतलो. तेज्या तो मोठो कापसा ना, स्वता अनुभव घेतलेलो हांवें आनी थंय म्हाका रोड घालपाक अधिकार आहा. आमी सगळें करता करविता थंय, आमची नादां लागनाकात. आमी तुमी जेन्ना आमकां खापरेश्वरा कडेन सांगिल्लें ते मुर्ती उडोवची ना, रातचो चोर तूं. फांतोडे 3 जावचे पयलीं कोण नासतना मुर्ती काडली, लास्ट तुका उतर दिला. 6 म्हयने भितर त्या जाग्यार तुज्या हातान मुर्ती बांदतलो आनी त्याच जाग्यार देवूळ बांदून हें करून दाखयलां. आतां हो बंधारो तूं कितले बेगीन हें स्क्रॅप करता तुका बऱ्या पडटलें. नाजाल्यार 4 घातेनी पळय तुमी आहा, तूं काबराल, सुभाष शिरोडकर, आमगेलो एक आनी हो गणेश गांवकार, तेका तुमी लागीं हाडलात. जात तितले बेगीन मोकळी करा आमकां हितूंतल्यान. आमकां परत हांगा बसपाक आमकां येवन हांगा ठोक ठोक करून आमी राजकारणां आमी इलेक्शनां उबी रावपा न्ही. हे भुरगे फाल्यां कामां वचपाचे. तेंची आवय म्हणटा केन्ना तरी तांकां सुशेग मेळ्ळा पुरो, तो सुशेग तुमी दियात. तुमी सुशेग दिवपा जाल्यार आमचें घट्टण करून वता तुमी. जात तितले बेगीन हो बंधारो स्क्रॅप जालो म्हणून आमकां लेटर दियात. नाजाल्यार फुडलें जें आंदोलन आसतलें हें गोंयाक केन्ना घडूं ना. हेज्याक विपरीत रावतल्यान तुमचे आनी पोलीस सुद्दां गोंयची पावपाना इतलें लक्षांत दवरात.